पुरयो तर हांगा तेलान लाडटा पिठान लाडच्या सांडून. हॅलो एवरीवन, फाटल्या दिसांनी तर हांवें पुरयोच खावपाच्यो बंद केल्ल्यो कित्याक की खूबच तेल आसतालें म्हणून. आनी कितल्या दिसांनी आयज हांव आयिल्लें पळोवया म्हटलें कश्यो तरी आसा त्यो. पळयत जाल्यार ती पिठान लाटिनाशिल्ली, ती लाडटाली तेलान. म्हटल्यार खऱ्यांनी तेलान कोण लाडटा. मागीर बेश्टीच एकूच अर्दी कितें तरी खावन हांव लेक्चराक गेलें. आनी आतां लेक्चर्स पासून आमचे सारके जायना बिकॉज आमचो आमी सामकीच एंड ऑफ सेमिस्टरा पावला. नॉट इवन एंड ऑफ सेमिस्टर, एंड ऑफ कॉलेज लायफ म्हणटा तशी आसा. फक्त स्टॅटिस्टीक क्लासिसाक लागून वयचें पडटा आनी तेवूय बी तकले वयल्यान वयता सामकें. पूण कितें एटेंडन्साक लागून तरी वयचेंच पडटा न्हू. आनी आतां तर सामकें एटेंडन्स कॅल्क्युलेशन चलता. तर एक क्लासीसचे सामकेंच कावंट जातले आनी मागीर ते एटेंडन्स कमी आसले मागीर ते पेपर बरय, हें सॉल्व कर तें सॉल्व कर. तेच्या पेक्षा तरी सारक्यो क्लासीस अटेंड करून एटेंडन्स मेंटेन केल्लेले तरी बरें. आनी हेका पळयात, तो बाबडो बसोन थंय आपलो असायनमेंट कंप्लीट करतालो आनी हो कितें काय म्हटल्यार आपूण बरयना तो बरयना तेकाय बरोवपा दिनाशिल्लो, मालकिऱ्यात खंयचो. सो दॅट्स इट, बाय बाय.